सो म्हजे तांकां डायरेक्शन आसतलें की आतां जे प्रोजेक्ट्स येतात अंडर रिजनल प्लॅन 2020 प्रोजेक्ट्स आर नॉट हाऊसेस विल हॅव टू बी नेसेसरीली ग्रीन बिल्डिंग्स. ग्रीन बिल्डिंग्स म्हळ्यार कितें ते विल मेक अ कोड एंड दे विल स्पेसिफाय. हो एक जालो रिजनल प्लॅन 2020. आतां 16B म्हणटा ते आमी एप्लिकेबल केला. 16B म्हळ्यार कितें इफ डेव्हलपमेंट इज नॉट हॅपनिंग एज पर द रिजनल प्लॅन other way it can happen is by 16B when individual cases come. There also whoever comes with a project will have to necessarily be a green project. Existing project just Existing projects are just we cannot. No, there is a concept of promissory estoppel. Once you give a license, terms of license if you change, natural justice is violated. I mean to say that on that concept पडून जे कितें येतलें फुडें आतांच्यान जातलें. आतां जातलें इमिजिएटली रिजनल प्लॅनान प्रपोजल तांचे मेळ्ळे जाता. प्रोजेक्ट्स एप्रूव करचे ना इफ दे नॉट फाल्यांच्यान समथींग. आमचो एअरपोर्ट जर ग्रीन ना जाल्यार आमचे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आहेत ते ग्रीन ना. इतले GSITC बिल्डिंगो बांदतात त्यो तर ग्रीन ना. वी आर नॉट प्रॅक्टिसिंग मोपा एअरपोर्टान प्रोजेक्ट धाडले तुमकां. मोप इट इज नॉट कम टू मी इट विल नॉट बी अप्रूव्ड इफ इट इज नॉट ग्रीन. First only GMR should keep in mind if anywhere it is in violation of green requirement, we will not approve.